माझें नाव सर्वेश मडगांवकर, आर्दना कॉन्स्टिट्युएंसी. ओके, सो ही एक मेसेज आसा की गोंय विकपाक दिवया नाका. स्पेशली यंगस्टरांक ही मेसेज आसा की आमी गोंयकार, हे आमचे गोंय ही भूमी आसा पळय, आमची ही माती आसा, भायलां विकपाक दिवया की ती राखया आमी. ही मेसेज स्पेशली फॉर यंगस्टर. आतां पळयतात तुमी सगळे आमी इतले इश्यू काडटात, प्लस आमचे हे जॉब्स गेलेले, कित्याक तेंच्यांनी सारकी हे जॉबांची सारकी बिजनस केल्लो आसा. ओके, हे मंत्री येतात, तांकां खबर आसा मायग्रंट येयले काय तांकां हांगा जॉब्स तांकां इजिली मेळटा, इनलिगली हांगा सगळे जाता. ओके, सो तुमी लक्षान धरूंक जाय की आयज आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो 2027 हांकां दाखोवया की आमी कोण ते. ओके, सो आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो आणि आमी हांगासर येयला पळय 2017च्या पयलींच्यान हांव आर्जिंगडा आसा आनी रावतलो, हेच्या फुडें रावतलो आनी कशेंच हे करपाचें ना. ओके, सो तुमकां एक मेसेज आसा की आमी सदांच गोंय आमी राखपाचें एक ट्राय करया आनी फुडें सरया. ओके, आनी एक मेसेज आसा की आतां आमी इतले आमी करता, मिडिया कडेन आमी उलयता आनी कितें कितें सांगता, ते 1-2 दिसां खातीर तुमी उडास धरून तळ्यात रावनाका. एक दीस दुसऱ्या आनी कसली मिडिया येतली, परतून ते डायवर्ट करतले आमकां आनी आमी परतून विचारतले. तशें करूं नाका. हो दीस तुमी याद धरपाचो जाय की आमी कशें कितें वावरता गोंयकारांक लागून. ओके, सो हांव तुमकां एकूच मेसेज दिवंक सोदता की तुमी सारके रावया, आमी गोंय हे राखोवया. आमचे जॉब्स गेले, लँड्स गेले, सगळे वयता. ही फाल्यां एक कॉन्क्रीट आतांचो सद्याचो जालेलें आसा आनी आर्दना कॉन्स्टिट्युएंसीन आमची कॉन्क्रीट जंगलां जाल्लीं आसा आनी ही स्टार्ट जायत आसा. ओके, सो तुमी लक्षान धरूंक जाय, ह्या फावटी आमी फुडें कोणाक फुडें काडटले ते. सो तुमी ह्या मनशांक तुमी रिस्पेक्ट दिवंक जाय. आमचो मनोजान, गिरीशान आनी विश्विसान हे रेवल्युशन स्टार्ट केल्ले. सो हे आमी कंटिन्यू दवरतले आनी हेचे फुडें आमी गोंयकारां वांगडाच आसतले. सो तुमकां ही ल्हानशी म्हाजी मेसेज. थँक्यू, देव बरें करूं.